नमस्कार. शेअर मार्केटांतल्यो दिसपट्ट्यो घडामोडी सांगपी दलाल स्ट्रीट कार्यावळीत प्रमोद कांदोळकराचो येवकार. पळोवया आजची मार्केट अपडेट. सप्तकाचे पयले ट्रेडिंग सेशन नेगेटिव्ह सुरू जाले आनी क्लोजिंगय नेगेटिव्ह. बँक निफ्टीतय आज नकारात्मक परफॉर्मन्स दिसलो. निफ्टी इंडेक्स 19,486चेर गॅप डावन उक्तो जाल्लो. 19,414 मेरेन इंडेक्स पडलो आनी 19,494 मेरेन चडून निमाणे 19,442चेर सुमार 82 पॉयंट डावन क्लोज जालो. सेन्सेक्स 65,158चेर क्लोज जाल्लो. 3:30क मार्केटाचो वेळ सोंपा मेरेन इंडेक्स सुमार 325 पॉयंट पडून 64,933चेर क्लोज जालो. निफ्टी 50च्या आयच्या टॉप गेनर्सात Coal India, Eicher Motors, Hindalco, Mahindra and Mahindra आनी बीपीसीएल हे कंपनीचे शेअर आज टॉप गेनर्सात पॉझिटिव्ह क्लोज जाले. जाल्यार लार्ज कॅपात पडपी शेअरां मदीं एसबीआय लायफ, बजाज फायनान्स, ग्रासिम, इन्फोसिस आनी नेस्ले इंडिया कंपनीचे शेअर आज कांय प्रमाणान पडले. आजच्या ट्रेडिंग सेशनाचो फोकस पॉयंट थारलो कोल इंडिया लिमिटेड. सरकारी पावर सेक्टरांतली ही कंपनी सोमारा 7 वर्साच्या हायचेर पावली. कंपनीचो शेअर नव्या 52 वीक हायचेर पावलो. कोल इंडियाचो क्वॉर्टर टूचो निकाल बरो आयलो. कोल इंडियाचो क्वॉर्टर टूचो निकाल बरो आयलो. 13% इयर ऑन इयर ग्रोथ दाखयत कंपनीन 6,800 कोटीचे प्रॉफिट जोडले. सप्टेंबर सावन आतां मेरेन कंपनीचो शेअर 47 टक्क्यांनी वाडलो. दुसरी सरकारी कंपनी आज शेअर मार्केटात चडली ती पीएफसी, म्हळ्यार पॉवर फायनान्स कॉर्पोरेशन लिमिटेड. 1 ट्रिलियन मार्केट कॅपिटल आशिल्ल्या कंपनींच्या क्लबात कंपनी पावली. शेअर सुमार 5 टक्क्यांनी वाडलो. आज दीस तसो पावर सेक्टरांतल्या कंपनींचो. टॉरंट पॉवर कंपनीचो शेअर आज 6 टक्क्यांनी चडलो. कंपनीचो क्वॉर्टर टूचो रिजल्ट बरो आयलो आनी शेअर नव्या 52 वीक हाचेर पावलो. कल्पतरू प्रोजेक्ट हे पावर सेक्टरांतले कंपनीचोय शेअर आज 4 एक टक्क्यांनी चडलो. मॉर्गन स्टॅनली हे रेटिंग एजन्सीन एयू स्मॉल फायनान्स कंपनीक आनीक 41 टक्क्यांनी वाड अपेक्षीत केल्ल्यान शेअर सुमार 3 टक्क्याच्या पॉझिटिव्हिटीचेर बंद जालो. दिलीप बिल्डकॉन हे कन्स्ट्रक्शन सेगमेंटांतल्या कंपनीचो शेअर आज 7 एक टक्क्यांनी चडलो. जाल्यार एनसीसी हे कन्स्ट्रक्शन कंपनीक सीएलएसएन बरें रेटिंग दिवन 31 टक्क्यांची वाड अपेक्षीत दवरल्या. आज शेअर सुमार 5 टक्क्यांनी चडलो. आयशर मोटर्स कंपनीचोय रिजल्ट बरो आयिल्ल्यान आयच्या सेशनात कंपनीचो शेअर पॉझिटिव्ह क्लोज जालो. इतल्यार आयची मार्केट अपडेट सोंपता. मेळया फुडल्या ट्रेडिंग सेशनाच्या नव्या घडामोडी सयत. तो मेरेन पळयत रावात प्रुडंट.